The issue of garbage management continues to plague the state. Fresh black spots have emerged at Mapsa's Duler and Dattawadi areas. The mounting piles of waste stand in strong contrast to the state government's cleanliness motto of Swachh Bharat Nital Goy. Here's our reporter Nitiksha Gawkar with the full story. म्हापसा धुळेरान तशेंच म्हापसा दत्तवाडी आयज आमकां बुरशेपणां पळोवपाक मेळटा. खंय तरी हे जे ब्लॅक स्पॉट्स आसा, हो जो कचरो आसा लोक हाडून उडयता, तेचेर खंय तरी आयज लक्ष दिवपाची गरज आसा. लोक हाडटा आनी गार्बेज उडयता. हो जो कचरो आसा वयता थंय आयज आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हापसा जे धुळेरान जे जंक्शन आसा मेन, थंय आमकां असोच कचरो पडिल्लो दिश्टी पडटा. लोक हांगा बसीक रावता, लोकांक हांगा कचऱ्यान बसीक रावचें पडटा. खंय तरी हो कचरो आयज क्लीन जावपाक जाय. तशी जी गोरवां आसा हे प्लास्टीक खाता, जे कुजलेले अन्न आसा ते आमकां खाताना दिश्टी पडटा. लोक हांगा हाडटा गाडयेन येताना आनी कचरो हाडून उडयता. तशेंच दत्तवाडी म्हापसा आहा थंय आयज आमकां हो कचरो पळोवपाक मेळटा. खंय तरी बेगीनच्या बेगीन हे आयज क्लीन जावपाची गरज आसा. आमी पळयता स्वच्छ भारत अभियाना अंतर्गत वेगवेगळे प्रोग्राम करतात, पूण खंय हे क्लिनलीनस आसा हे खंय तरी आयज आमकां म्हापशान पळोवपाक मेळना. खंय तरी बेगीनच्या बेगीन हो कचरो आसा हो क्लीन करपाक जाय. आयज हांव धुळेरान हांगा उबो आसा आनी तुमी पळयात हांगा सगळे गोरवां पळयात, हे सगळे डंप केलेले गार्बेज सगळे खातात आनी हेच दूध ते लोकूय पियेतात आनी लोकांकूय सप्लाय करतात. हांव हेंचे ओनरा कडेन मागता, तुमी अशें म्हशीक तर भायर गोरवांक अशें भायर तर सोडीत तुमी, आनी हे कितें खाता ते तुमी कोण नको, आनी हे दूध तुमीय पियेतले आनी ते तुमी सप्लाय करतले. हांव म्युनिसिपालिटी कडेन मागता, हांगा रिस्ट्रिक्टेड एरिया म्हणून हांगा बोर्ड घालूंक जाय, CCTV घालूंक जाय आनी हांगा गार्बेज कचरा कितेंय आसूं हांगा डंपिंग करपाक अलाउड करूंक जायना. आनी सेकंड मागणी आसा म्हाका म्युनिसिपालिटी कडेन ही मागणी आसा की हे एरिया जे सरकारान एक अलॉट केले आहा की हे गाय पक्षी बीन सगळे तांकां उखलपाचे, हांगा वचून अलाउड करूंक जायना तांकां, ते सगळे बंद जावंक जाय. हांव इतके मागणी करता म्युनिसिपालिटी कडेन, आमचे सरकारा कडेन की जाता तितके बेगीन हे डंपिंग एरिया बंद जावंक जाय, हांगा CCTV लावंक जाय आनी हांगा कोणी कितें गार्बेज उडयता तांकां फायन करूंक जाय. तळी हो आतां कचरो वयता थंयसर कचरो आसा. आतां तूं म्हाका धुळेरान मेळयलें, धुळेरान तूं आतां शूट करताले थंयसरूय कचरो जंक्शनार आहा ते पेट्रोल पंपा कडेन, प्लस आतां हे हांगासर दत्तावडी त्या एरियेक वयता थंयसर म्हापशान तूं वयता थंयसर कचरो आहा. खंयसरूच कचरो ना असो ना. बस स्टँडार वचीत भितर सरतना थंय पयलीं दर्शन जाता कचऱ्याचें. म्हणजे आमची म्हापशाची अशी दुर्दशा जाल्या की कोणूय फाटल्या दिसांनी कोणें बायट दिल्ली फॉरनर कोण तरी, तेणें सेम सांगलेलें की वेस्ट म्हणून सगळें हांगासर डटी हें म्हणून की पळय आमची कशी आहा ही म्हापशा आख्ख्या वर्ल्डाक फेमस आहा. बाजार म्हण कितें सगळे लोक ट्युरिस्ट हांगा येतात, बीच आहा हे सगळें आसा. पण ही आमचो MLA आसा, आमचे कावन्सिलर आहात, तांकां कोणाक कांय पडलेलें ना. ते फक्त आपली मौज मजा मिरयतात. फक्त खंय गेले उजगाडन गेले ते पोस्ट घालतात. हे पोस्ट घाला, हे पोस्ट घालशात तुमी क्लीन केला म्हणून, स्वता क्लीन करा आनी घाला. कचरो काडटात पळय, तो काडटा तेजो एका जाग्यार तुमी डंप करा. हाडलो आयज काडलो की परत फाल्यां हांगासर ते सगळ्या कडेन हीच परिस्थिती आहा. आमचे MLA करता तरी कितें, MLA भोंवता, MLA भोंवत ना, तेज्या फुडें कावन्सिलर आहा ते. हांव थोड्या कावन्सिलरांक हांव प्रत्यक्ष सांगता, अरे तुजो तो वॉर्ड मातसो क्लीन कर. हे कितें आमकां दिसता न्ही, बाकीच्या लोकांक पडलेले ते ना, आमकां दिसता की आमी गोंयकार, बाकीचे गोंयकार, पण तांकां थोड्यांक कांय पडलेले ना. ते म्हणटा आसूं रावता पळय टॅक्सी स्टँडार आतां भायर ते दिसा हांवें व्हिडियो केल्लो, कदंबा स्टँडारूय केल्लो, सगळे परत तेच. Nitiksha Gawkar, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365.